आमकां सगळ्यां मुखार येवन आमकां थंयसर वासप वासूंक जायना, हात पांय कामतात म्हणटा थोडे. पूण दुसरीं कामां जाल्यार नाका जालीं कामां जाल्यार कितलींय करता आमी, फाटल्यान जाल्यार कितलेंय खबरो करता. मुखार येवन देवाचें उतर एक उलोवंक जायना. म्हाका एका तरान बारी बेजार जावचें. आमचे कातोलीक आसात, 4 जाणां मुखार एक मागणें करता म्हणटना तांकां हात पांय कामतात. एक खंतार सयत गावंक जायना, एक खुर्साची गुर्त सयत बऱ्यान काडूंक जायना. मागणें म्हणटना कामता, दुसऱ्या संगती विशयान कामपाना. हांव काल एका कुंभकाराच्या कार्यक्रमाक गेलो. म्हाका अजाप जालें. थंयसर मागणें करून मुखार आपयले वेळार वाड्याचो गुरकारय कामतालो, कांतार गायतालीं कामतालीं, सगळीं कामतालीं भारी कश्टांनी. आनी हांवें उपरांत पळयलें तस्सो वाड्याचो गुरकार गेला, मुखार गेला. व्हडल्या ट्रेंत विस्केचे ग्लास, बियर तें प्रकांड घेवन बरें करून सगळ्यांक वांटता. त्या दाडा तेजे हात पांय कामपानात. म्हळ्यार ताणें पळयलें, हांवें पयलें एक ग्लास काडून तोय पियेला. तें पळयलेंच हांव उठोन म्हळें हांव येता. ना फादर रावा. ना हांव रावना, कित्याक कुंभकाराचें कार्य, तुमी सोरो आनी सगळें वांटतात आनी उपरांत पियेले मनीस म्हणून पाद्र्या पियेला म्हूण. हांव पयलें सांगता तुमकां, कुंभकाराक सोरो वांटली सूख आनी वांटचें आसल्यार पाद्र्यापाक आपयली सूख. देखून हांव येता म्हणून हांव सीदा आयलो. मागीर ते वांटून आसले. पूण हांव कितें सांगता, आमच्या जिवितांत ही असली एक अडकळ, इट इज कॉल्ड बॉन्डेजेस. बरें करूंक जायना, वायट करूंक जाता. भोवमोगाच्यानो सांतिसेम त्रेंदादीक मान करून हो मागण्याचो वेळ आमी प्रारंभ करया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सोम्याचे नांवी आमचो आधार, ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. सर्वेस्पोर तुमचेय सवें आसो, तुमचेय सवें आसो. आमी एक गीत गावन सोम्याचें हाजरपण आमी अनुभव करया. अर्गां दिवया आमी सोम्याक हरसिया. महिमेक ताचे आमी गितां गावया. अर्गां दिवया आमी सोम्याक हरसिया, महिमेक ताचे आमी गितां गावया. अर्गां दिवया आमी सोम्याक हरसिया, महिमेक ताचे आमी गितां गावया. अर्गां दिवया आमी सोम्याक हरसिया, महिमेक ताचे आमी गितां गावया. अर्गां दिवया आमी सोम्याक हरसिया, महिमेक ताचे आमी गितां गावया. पर्वता कुशीन आमचे दोळे उबारया, उंचा येतां देव आमचे मागणें आयकता. देखून अर्गां ताका सासना सासना, उपकार ताचो बावुडया. देखून अर्गां ताका सासना सासना, उपकार ताचो बावुडया. अर्गां दिवया आमी सोम्याक हरसिया, महिमेक ताचे आमी गितां गावया. अर्गां दिवया आमी सोम्याक हरसिया, महिमेक ताचे आमी गितां गावया. वैभव मंगळा सर्गींचे बापा, तुज्या महिमेक आमी गितां गाता. हो अपुर्बायेचो पवित्र भाग्यवंत वेळ तुवें आमकां दिल्ल्या पासत आमी तुका काळजांत अर्गां आनी होगलाप दिता. तुजी कृपा आमकां सांगात हाडटा. दिव्या वाणी लायव्ह ह्या मागण्याच्या कार्यक्रमाद्वारे सगळ्या संवसारभर विविध देशांनी, विविध शहरांनी, विविध प्रदेशांनी, विविध थरान वावरच्या आमकां तूं एका मोगाच्या वेंगेंत सांगात हाडताय बापा. आम्हा समेस्तांचेर आशिर्वाद घाल. सर विक्षकांक तुज्या कृपे देण्यानी बर. पिडेस्तांची पिडा गूण कर बापा. विशेष सोसून जायनातली दूख थोडी जाणां सोसून आसात बापा. बुजांची दूख, पेंगटाची दूख, थायरॉयडाचे समस्ये, दोळ्यांची दिश्टुणें जावन कानांत आवाज येवचो, वर्टिगो, मानसीक पिडा, कितें कितें मतींत चिंतना येवची, कितें कितें जावचें, मती भितरच खर्जुल्ल्या बरी जावचें, निरासपण, देदेसपण आनी जीवघात करया म्हण जावचें, पेंगटाची दूख आनी विशेश जावन स्त्रियांक म्हयन्याचो रक्तस्रावाचे समस्ये, PCOD, फायब्रॉइड्स, गर्भाचे समस्ये, दूख हाजे वरी कश्ट नासत बापा. थोड्यांक एसिडिटी, गॅस्ट्रायटीस, लिवर पाड जावन, पँक्रियाटीक कॅन्सर जावन, पँक्रियास पाड जावन, किडनी फेलियर जावन, डायलिसीस वरवीं, आनी थोड्यांक दंपरागाटी अस्कस जावन समा उबें रावंक जायना, ताळवे दुखतात, थोडे आर मारो न्हिदल्या लागीं आसात बापा. तांची समेस्त तांची दया करून गूण कर बापा. कामनांतल्यान बरें काम फोव कर, कामाच्या जाग्यार प्रमोशन फोव कर, कामाच्या जाग्यार विपरीत परिस्थिती आसल्यांक बापा ते सोसूंक कृपा दी. तांच्या धनयांची मोत उजवाडाय.
त्या कठीण परिस्थितीत हांव त्याच्या खांबाकारांक बरें सवलते फावो कर बापा. बाबा सर आमच्यो गरजो तुज्या मुखार आमी दवरता. वायट सवयांक वळख जाल्ल्यांक देंवसराच्या सैतानाच्या त्या बंदणींतले सांकलींतले जाळांतले तूं निवार बापा. सदांच तुज्या भुरग्यांक सर आशिर्वादान नेटोवन सदांच तुज्या उजवाडाच्या महिमेच्या वाटेन चलय म्हणून तुजे लागीं परतून मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन आमेन आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मोगाच्यान कशी आसा तुमी? परतून बार दिसा उपरांत देवाची कृपा आमकां सांगात हाडटा. एकामेकाक एक अपुरबायेचो हांसो दिवन देव आमच्या सांगात आसा म्हणून एकामेकाक धैर्य भरवोसो भावार्थ पातयेणी दिवंक देव आमकां फावो करता. आज आमच्या नियाळाक घेवया देवाचें उतर धर्मृतच्या कृत्या बुकान 5व्या वसरान 17व्या वळीर तावन 40 आनी 2 वळ पर्यंत. Acts of the Apostles chapter 5 verses 17 to 42 हांगासर देवाचें उतर अशें प्रारंभ जाता. साधू सेव आनी तांचे सांदे श्रेश्ठ याजक मोसरान भरले आनी धर्मदूतांक शिक्षा दितात आनी धर्म बंद साळ्यांत घालतात. म्हणजे थंयसर जेजूच्या काळार विविध तरांची बंद शाळा आसली. बंद शाळा म्हळ्यार जैलां. एक रोमाच्या चक्रवर्ती अधिकारी जावन आसल्या, अधिपती जावन आसल्या त्या गव्हर्नर पॉन्स पायलट ताचें एक जैल, ताचे शिपाय ताचें संरक्षण करतले. आनी एक जैल हेरोद रायाचें, तो उपराय नांवा पुरतो तो राय, तो नेमसेक, ताचे एक म्हणलें एक ल्हानशें जैल बंदेसाल. ताचे शिपाय त्या जैलांत गेल्ल्या त्या बंदीवानांचें ते संरक्षण करतले. आनी आतां जेरुसलेमांत देवळा भितर कोणी उपाद्र केल्या, समाशे केल्या, तांकांय अधिकार आसलो त्या याजकांक. तांचे शिपाय म्हणले आसात त्या देवाळाचे शिपाय, देवाळाचे ते थोडे अधिकारी. तांणी धर्न कोणाक की तांच्या त्या जैलांत बंदेन घालयत. पूण तांणी तांकां मारूंक या तांचेर तीर्प दिवंक या तांकां लगाड काडूंक मात्र तांकां अधिकार नासलो. देखून तांणी जेजूक उपरांत पॉन्स पिलाताच्या समकार ताची तनखी केल्ली जावन आसा. आनी आतां धर्मदूताच्या कृत्यां पुस्तकांत आमी वाचता नवे क्रिस्तांव व्हडा उमेदीन सुवार्ता परगट करता आसतना हांकां मोसोर जाता. साधू सेवांक मोसोर जाता. कित्याक सादी सेव पुनर्जिवानपणांतय पातयेनातले, आंजबडव्यांतय पातयेनातले, मेल्ल्यांच्या जिवानपणांतय पातयेनातले. आनी आतां समिया जेजू जिवान जाला म्हणून परगट करतना लोक हारी हारीनी येवन तांची शिकवण आयकताले. पूण सादी सेवांची शिकवण, फारिजावांची शिकवण, याजकांची शिकवण कोणीच आयकनातले. देखून मोसरान तांणी धर्मदूतांक धरलें, सांत पेद्रूक, सांत जुवांक आनी तांच्या सांगात्यांक धरलें आनी तांकां बंदिसाल्यांत घालें. आनी थंयसर बंदींत ते आसतना रातीं देवदूत तांकां दिसतात. आनी हे देवदूत आंजबडवे धर्मदूता लागीं उलयतात आनी तांकां सुटका दितात. तांच्या हातांक पांयांक बांदलेले सांकळी ते तोंड फुटोवन घालतात, ह्या फोंड घालतात आनी बंदसारीचीं दारां उक्ते करून तांकां भायर काडतात. आतां हांगासर पळय एका तराचो वेपारियास. साधू सेव मोसरान भरले ते देवदूतांत पातयेनातले. आतां देवदूत येवन धर्मदूतांक बचाव करतात आनी ते आतां भायर आयल्यात. आनी भायर येवन ते कितें करतात, ते खंय घरा वचनात, ते सीदा देवाळाक वतात आनी परतून थंयसर शिकोवण दिवंक लागतात. आनी आतां एक प्रमुख संगत आमी नियाळ करूंक जाय. देवदूत येवन तांकां बंदेंतले सुटका दिवयतात. मोगाचें न्हू, आमी समिया जेजूचो पाटलाव करचो, समिया जेजूक आमचो सोडवणदार म्हूण स्विकार करचो. आमच्या जिवितांत आमी सुटका जोडच्या खातीर. आमी जर तर आमच्या जिवितांत सुटका जोडिना, आमी निजावन खरे क्रिस्तांव न्ही. सुटका जोडीची. देखून हांगासर दैवीक रेत्र मंदिरांत हर एक रेत्र वेळार विशेश सुटकेचें मागणें आसा. स्पेशल प्रेयर ऑफ डेलिव्हरन्स. सुटकेचें मागणें, डेलिव्हरन्स मागणें म्हळ्यार कितें? आमच्या जिवितांत 5 सरांच आमी सुटका जोडूंक जाय. पयलें जावन आसा आमच्या जिवितांत बंदडे आसात, आमच्या जिवितांत अडकळी आसात. कसली बंदडी, कसली अडकळी? आमकां थोडे फावटी आमकां उजवाडच दिसना, आमकां थोडे फावटी बरें उलोवंकच जायना, आमकां सगळ्यां मुखार येवन आमकां थंयसर वास वासूंक जायना, हात पांय कामतात म्हणटा थोडे. पूण दुसरीं कामां जाल्यार नाका जालीं कामां जाल्यार कितलींय करता आमी. फाटल्यान जाल्यार कितलेय खबरो करता. मुखार येवन देवाचें उतर एक उलोवंक जायना.
म्हाका एका तरान बारी बेजार जावचें. आमचे कातोलीक आसात 4 जाणां मुखार एक मागणें करता म्हणटना तांकां हात पांय कामतात. एक खंतार सयत गावंक जायना, एक खुर्साची गुर्त सयत बऱ्यान काडूंक जायना, मागणें म्हणटना कामता, दुसऱ्या संगती विशयान कामपाना. हांव काल एका कुंभकाराच्या कार्यक्रमाक गेलो. म्हाका अजाप जालें. थंयसर मागणें करूं मुखार आपयले वेळार वाड्याचो गुरकारूय कामतालो, खंतार गायतालीं कामतालीं, सगळीं कामतालीं भारी कश्टांनी. आनी हांवें उपरांत पळयलें तस्सो वाड्याचो गुरकार गेला, मुखार गेला, व्हडल्या ट्रेंत विस्केचे ग्लास, बियर, तें प्रकांड घेवन बरें करून सगळ्यांक वांटता. त्या दाडा तेजे हात पांय कामपानात. म्हळ्यार ताणें पळयलें, हांवें पयलें एक ग्लास काडून तोय पियेला. तें पळयलें हांव उठोन म्हळें हांव येता. ना फादर रावा. ना हांव रावना. कित्याक कुंभकाराचें घारी तुमी सोरो आनी सगळें वांटतात आनी उपरांत पियेले मनीस म्हणून पाद्र्या पियेला म्हूण. हांव पयलें सांगता तुमकां, कुंभकाराक सोरो वांटली सूख आनी वांटचें आसल्यार पाद्र्यापाक आपयली सूख. देखून हांव वेता म्हणून हांव सीदा आयलो. मागीर ते वांटून आसले. पूण हांव कितें सांगता, आमच्या जिवितांत ही असली एक अडकळ, इट इज कॉल्ड बॉन्डेजीस. बरें करूंक जायना, वायट करूंक जाता, देन इट इज बॉन्डेजीस. तसले सांकळी जाळां मोडूंक देव आमच्या जिवितांत आसा, देवदूत आमच्या जिवितांत आसा. दुसरें कर्स, शिराप आमच्या जिवितांत. जर तर पुर्वजांच्या बातकांत शिराप, पुर्वजांनी केल्ल्या पर्यंत आमी करता तर, आवय बापायन केल्ल्या पर्यंत आमी करता तर, आमच्या भावा भयणीन केल्ल्या पर्यंत करता तर, हेरांनी केल्ल्या पर्यंत आमी करता जाल्यार आमच्या जिवितांत आसा तो शिराप. आनी तिसरें इवल अटॅक. आमच्या जिवितांत जर तर देवसार आक्रमण आमकां करता, आमकांच कळना कित्याक जाता म्हण. काल एका भयणीक हांवें कावन्सिलींग करीचें पडलें. ती भयण म्हणटा तिका कित्याक म्हण गोतूना तिचो घोव हरी एका म्हयन्यान 25,000 रुपये धाडटा परगांवांतावन. ते पयशे तिणें करशिल्ल्यात, मात न्ही आतां 7 लाख रुपये रीण आसा आनी ताका वाड भरूंक आसा. आनी ती म्हणटा कित्याक रीण केलें म्हण तिका कळना. आनी तुजो घोव फोन कर परगांवांतावन म्हणटा फादर म्हज्या पयलेन कांय 7 लाखाचें कांय काम कर, 7 लाखाचें सोडा 50,000 कांय काम करुना. आमच्या घरांत घालीन सडती काम करना, सदांचे खर्च तास आनी ताच्या आमच्या भुरग्यांचो खर्च शिवाय दुसरो करुना. आनी तीच म्हणटा तिकाच गोतूना कशे ते पयशे तेणें रीण काण गेले, कोणा दिले, काहले गेले ते गोतूना. म्हळ्यार आमच्या जिवितांत थोडे फावटी देवसराचे सैतानाचे आक्रमण आसा. आमी कित्याक तसलो संबंदान सांपडल्या, कित्याक तसली वायट करणी केली म्हण आमकां कळना. चवथें जावन आसा डिप्रेशन, निराश जावचें, देदेसपरपण जावचें, आमकां जिवीत तसो नाका म्हण बगचें, हाका म्हणटात डिप्रेशन. आनी 5 जावन आसा वायट संवयो, विविध तरांचे वायट संवयो जावंक पुरो. आमाल पिवणें, या सिगरेट, या ड्रग्स घेवचें, या नाका जाल्लें पळोवचें, नाका जाल्लें करचें, नाका जाल्ले संबंद आनी वायट करण्यो, जुगारी खेळच्यो, पयशांनी खेळचें, हेरांक लुटचें, सोरचें आनी बॉम्ब्या पुजा, मर्ती पुजा करता जाल्यार जाग्यार वयचें, माटमंत्र करता जाल्यार जाग्यार वयचें. दीज आर ऑल बॅड हॅबिट्स. ह्या सर 5 संगतींत थावन आमकां सुटका मेळची गरज आसा. आनी असली सुटका मेळत जाल्यार सांत तोमासा बरी आमी मागोवंक शिकचे. सांत तोमासान कितें म्हण मागलें, जेन्ना ताका पुनर्जिवन जेजूचो अनुभव जावना, हेरांक तो अनुभव जालो म्हण तांणी सांगता आसतना हांवें म्हज्या जेजूक पळयचें, हांवें पुनर्जिल्ल्या जेजूक पळयचें, ताचे हातांचे, पांयांचे आनी कडवळाचे घाय हांवें पळयचें, हांवें म्हज्या दोळ्यांनी पळोवन हांवें सदमानिचें. आनी जेन्ना ताणें ताच्या दोळ्यांनी पळयलें आनी ताणें मारली ती बोब म्हज्या सोम्या आनी म्हज्या देवा. देखून दोनी संगती मोगाचें नांव म्हज्या तुज्या काळजांत आसात. म्हाका देवाचो अनुभव जायचो. जितलें तूं काळजांत अत्रेकताय म्हाका देवाचो अनुभव जाय, तितलें तुका देवाचो अनुभव जाता आनी तुज्या सांकळी तुटोन पडटात. आनी दुसरें म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा, हर एक फावटी सांगचें. आनी विशेशण मिसाच्या बलिदाना वेळार ती काल्स कॉन्सक्रार करतना, तो उंडो कॉन्सक्रार करतना आनी बोपय सक्रामेंत उंच उबारतना आमी काळजांत मारची ती बोब, म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा. जेन्ना तूं बोब मारताय म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा, देंवसार सैतान तुज्या सक्तीलो धांवता. हांगासर एकलो भाव विनवणेचो त्या मागण्याक येता. तो विनवणेचो सांदो जावन आसा. देवी कलोरेत्र मंदिरांत विनवणेचे सांदे म्हण लगभग 100 जाणां आसात. तांचे पैकी 12 जाणां हप्त्याक एक फावटी, या हप्त्यान 2 फावटी आनी 2 जाणां म्हयन्याक एक फावटी विनवणी घालूंक येतात. हांगासर 2 कपेलां आसात. वयर विनवणेचें कपेल, सकला आराधनाचें कपेल. आराधनाच्या कपेलांत मौनपणी मागणें करचें. थंयसर बरी अपुरबेची कार्पेट आसा आनी अपुरबेचे कर्टन आसात. अपुरबेचो ते दिवे आसात. शांत प्रशांत बगता त्या कार्पेटीचेर सकला बसून आमी दोळे धांपून मागणें केल्यार सारकीचो विशेश अनुभव मेळटा. कित्याक मुखार बोपय सक्रामेंत उक्तोच आसा. एका व्हडल्या एका ग्लोब रावंड आसल्या, भुंय बरी आसल्या ग्लोबा भितर आसा. आनी पोंदा पवित्र पुस्तक आसा आनी पवित्र पुस्तकाच्या सकला थंयसर पवित्र आत्म्याचें रोपणें आसा आनी फाटल्यान उज्याच्यो जिबो आसात. सगळो ताचो संकेत जावन आसा. वय सगळो संवसारच देवाच्या हाजरपणान परजळ आसय. आनी
म्हजो तुजो संवसारी देवाच्या हाजरपणान परजळाचंय तर आमी पवित्र पुस्तकांत आमचें जिवीत बांदून हाडचंय आनी पवित्र आत्म्याचो अभिशेक आमचे थंय आसचंय त्या दाळा आमची काळजां मना सुवार्ता प्रगट करच्या वर्त्या उर्बेन त्या पवित्र आत्म्याच्या उज्याच्या जिबेन आमी जळटा असलो संकेत थंयसर आराधनाच्या कपेलांत आराधन करता. वयर विनवणेचे सांदे सदांय सकाळीं 9 वरार येवन दनपारां 1 वरा पर्यंत विनवणी घालता. 12 सवाय 12 वरांचेर हांगासर मिसाचें बलिदान आसता हरियकथेचा त्या मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवन आनी उपरांत दनपारांत जेवन आपल्या घरा पाटी वेतात. आनी तांचे पैकी एकलो भाव हांगासर 2-3 वर्सां तावन विनवणी घालूंक येता कित्याक म्हळ्यार ताचे पयलें ताच्या जिवितांत जायते कश्ट अनुभव ताणें अनुभव केले. ताच्या जिवितांत जायते तरांचे बंदडे आसले ताका आनी ताच्या बायलेक सारकें पडना मोगार पडोन ती कास जाली बंबईंत पण गांवांक आयली उपरांत केदाळाई झगडें आनी बायल वचून कुळारा रावली आनी उपरांत ती इस्रायल गेली थंयसर पयशे जोड तिणें तिच्या कुळारास एक व्हडलें सयत घर बांदलें घोवा कडेन उलयनातली घोवातान पयस रावतली आनी तेसल्यान एक पूत आसलो त्या पुताक ह्या बापायनच पळोवचें पडटलें आनी बायल केदाळाय झगडटली फोनार ही गांवांक आयल्यार पूण देखून ताणें हांगासर रेतरी घेवन दैवीक अनुभव जोडलो. तसो पूत ही सारकें इस्काला वचनातलो त्या पुता कडेन विचारतना त्या पुतांनी सांगचें आसलें आवय बापायचें सगळें पळोवन म्हाका पुरो जाला फादर देखून हांव एका तरेचें निराशपणाक गेलां. पण उपरांत हांगासर रेतरी घेता येता ताच्या पुतान बरें इस्काला वचोन सुरू केलें आनी हो ताच्या बायलेक बोगसूंक आनी बायले लागीं उलोवंक शिकलो आनी ताच्या उपरांत बायली त्या इस्रायलांत फाटीं आयली गांवाक येवन आतां आवय बापूय आनी भुरगो केदाळ हांगासर रेतरी येतात. आतां सगळें कुटुंब नव्या संतोशान आनंदान भरलां. म्हाका आमच्या जिवितांत देव प्रवेश जाता आमचें जिवीत आनी आमचें कुटुंब बरें करून घेवं आमकां आमच्या कुटुंबांत देवाचें आशिर्वाद चड आनी चड मेळचे खातीर देव आपल्या आंज वडव्यान धाडन आमकां सुटका लाभयता. पूण एक आमी उडास धरची देव आमकां सुटका लाभयता थोडे फावटी केवळ आमचेच खातीर न्ही ती सुवार्थ प्रगट करचे खातीर देव आमकां राखता आनी सांबाळटा आमकां कांय दुखानांतल्या बरी न्ही कित्याक आमी पळयता त्या धर्मदुतांक तांणी मारलें त्या दाळा तांकां दुखलें त्या दाळा देवान तांकां राखोना तांकां दुखोवंक देवान सोडलें तांकां दुखलें आनी परतून परतून तांणी बंदन घालें तांकां कश्टिलें सबार फावटीं कश्टिलें पूण देवान तांकां परतून परतून सुटका दिली सुवार्थ प्रगट करचे खातीर आनी अकरेक ते सुवार्थे खातीर आपलो जीव सयत दितात. ह्या विशयान नियाज करतना म्हाका उगडास येता सांजू हांव जेसूचो आपोस्तल एकलो सण उरलेले सगळे माटतीर मेले. जुवांव की तांणी गडी पार केल्लो जावन आसा पातमोस म्हणल्यार कुद्रान थंयसर पातमोसलो कुद्रो आमच्या भारत देशांत पयलींच्या काळार जैलांत आसल्यांक जिवावधी शिक्षा जिणीभर शिक्षा मेळिल्ल्यांक अंडमान निकोबार आयलँडाक द्विपां धाडटले. देखून अशें थंयसर रोमा साम्राज्यांत पातमोस म्हणल्यार कुद्रार धाडटले. पातमोस म्हणल्यार कुद्रार केवळ जीवदाळी मनजाती मात्र आसतले थंयसर पिवंक उदक ना चारी कुशीन मिठा उदकाचो दर्यो मात आनी रावोंक थंयसर घरांत सावळेक समार रूख झाडां सयत नात विकाळ जीवदाळी मात तांच्या मदें जुवांव जेसूचो आपोस्तल सबार म्हयने सबार वर्सां काडटा जाल्यारय तो थंय मरोंकी ना बगा जीवदाळीन ताका ग्रासूंकी ना बगार तो कश्टालो पूण त्या कश्टान सयत दैवीक अनुभव जालो. उगडापणाच्या बुकांत तो वाचता म्हाका देवाचें दर्शन जालें सर्गींचें दर्शन जालें आनी थंय सगळीं दर्शनां त्या उगडापणाच्या बुकांत आमकां ती वाचूंक मेळटात. आनी उपरांत दुसरो आपोस्तल सांत मातेव ताची तकलीच कापली जावन आसा मार्काक मारलें आनी ताका घाय जाल्ल्या ताच्या कुडीक धरून व्हड अशें लगाड काडलो जावन आसा. चवथो लूक जावन आसा ताकाय एका ऑलिव्ह रुखाचेर काडून ताका लगाड काडलो. सांत पेद्रू विशांत आमी जाणो ताका तकलीच पंदा पांय वयर जावन खुरसायलो आनी अशें ताका लगाड काडलो. तोमासाक एक भाल्यान ताका मैलापूर आमच्या चेन्नय आमच्या इंडियाच्या साऊथ इंडियांत ताका थंयसर रक्तसाक्षी जावन मोराशें गेलें. आनी सातवो आमचो जेम्स जावन आसा ताची तकली कापली. आनी आठवो जावन आसा धाकटो जेम्स धाकटो याकोब धाकटो तो जाकोब आमी म्हणटा ताका व्हड एका जाग्यार तावन म्हणजे देवाळाच्या वयर तावन ताका सकला लोटून घालो आनी ताजे पांय आनी पेंकड सगळें मोडोन तो कश्ट नासतना आनी एकल्यान ताच्या माथ्याक व्हड एका रुखाडाच्या दांड्यान मारून ताका तकली पुटोवन ताका लगाड काडलें जावन आसा. फिलिपाक तो मरता पर्यंत खुर्सार कळयलो जेजू बरी आसल्या खुर्सार न्ही एक्स शेपाच्या खुर्सार ताका उमकळयलो. थंयसरी सबार दीस तो कश्ट नासलो पूण खुर्सार उमकळटना सयत ताणें सुवार्थ प्रगट केली. देखून उपरांत थोडे म्हणटात ताची तकली सयत कापली म्हणून.
आनी तावो बार्तोलोमेव आमी म्हणटा जाणा तो मरता पर्यंत ताका मारलें आनी बडयलें आनी अकरेक ताणें जीव सोडलो. आनी 12वो एंड्रू ताकाय कुर्सायलें, ताकाय यक्षशेपाच्या कुर्सार ताका आड कुर्सायलें आनी थंय जावन ताणें सुवार्ता परगट केल्ली जावन आसा. जुदाक मारलें आनी अकरेक तीर मार थ्रू द एरोस ताका लागाड काडलें जावन आसा. आनी मत्यास म्हणल्यार मरता पर्यंत ताका फातरायलें आनी उपरांत तो मरणांतल्या वेळार ताची तकलीच कापली जावन आसा. आमी जाणा 15वा सांब पावलो ताची तकली कापली आनी सांत स्टेफना विशयांत आमी जाणा ताकाय फातरावन लगाड काडलें. अशें कितलेशे सुरविल्ले क्रिस्तांव धर्मदूताच्या कृत्यां बुकांत आमी वाचता ते सुवार्ते खातीर आपलो जीव सयत दिता. अशें देव तांकां परतून परतून राखता. वरती आजापावीत मित जातात पूण अकरेक ते रक्तसाक्षी जावन मरतात. हाचो अर्थ देव आमकां राखता आनी सांबाळटा. आमच्याच ह्या वैयक्तीक स्वार्था खातीर न्ही, बगार सुवार्ता परगट करच्या खातीर. देखून थंयसर ह्या देवाच्या उतरांत आमी समजता आमी आमच्या जिवितांत देवाक साक्ष दिसय, सुवार्थेक साक्षी जाय, देवाच्या राज्याक आमी साक्षी जाय, सर्गींच्या राजाक आमी साक्षी जाय. देखून ते देवदूत त्या आपोस्तलांक त्या धर्मदूतांक म्हणटात वसा आनी देवाळान सुवार्ता परगट करा, गो अँड प्रीच. देखून ते कितें करता 20 आनी 1 वळीर ते वेतात आनी थंयसर दीस उसवाडच्या पयलेंत देवाळांत पावन थंयसर सुवार्ता परगट करतात. देखून देव आमकां जिवंत दवरता, सुटका दिता आनी आमकां बरी भलायकी दिता आमच्याच स्वार्था खातीर न्ही, बगार सुवार्ता परगट करच्या खातीर. आनी आतां दुसऱ्या दिसा साधू सेव आनी याजक सगळे सांगाता मेळोन थंयसर सनेद्रीन सभा आपयतात आनी तांणी आपयली सनेद्रीन सभा बंदेंत असल्या धर्मदूतांची तनकी करच्या. ते धाडटात अधिकाऱ्यांक त्या जैलांत असल्या धर्मदूतांक हाडच्या खातीर. थंयसर वचून पळयत आसतना ते अजा पावले 20 आनी 4 वळ म्हणटा ते अजा पावले कित्याक थंयसर भायर थालें घाल्ल्या बरी आसा, दारां बंद आसात. भितर वचून पळयतना धर्मदूत नात, ताच्या बदला धर्मदूतांच्या हातांक पांयांक असल्यो सांगडी सगळ्यो थंयसर सकला पडल्यात. कशे ते भायर गेले ते अजा पावले. तितल्यार आनी कोणी तांकां येवन ते धांवन वचून साधू सेवांक आनी प्रधान याजकांक ही खबर दितात. बंदेंत असले धर्मदूत थंय थावन नपयस जाल्यात. कशे ते भायर गेल्यात म्हण कळीत ना. तितल्यार आनी कोणी येवन तांकां खबर दिता थंयसर सनेद्रीन सभेंत कोणा तुमी बंदेंत गेल्ले ते देवाळांत उक्त्यान सुवार्ता परगट करनासात आनी हारी हारीनी लोक तांची सुवार्ता आयकून थंयसर क्रिस्तांवांची वाट आपणावन आसात. देखून म्हाका न्हू तितल्यार तांकां आपोवंक धाडटात. आमच्या जिवितांत आमी उडास दवरची, सुवार्ता वाचची, सुवार्ता आयकुची, सुवार्ते प्रमाणे जियोवची. आमकां देंवसराच्या सैतानाच्या सर बंदड्यांतली सुटका लाभयतात. आमी वाचता कोरिंथकारांक बरयल्या 2ऱ्या पत्रांत 10व्या वसरांत थंयसर 3ऱ्या 4थ्या 5व्या वळीर 2 Corinthians chapter 10 verse 3, 4 and 5 आमची हातेरां रक्तामासाची न्हय, आमची हातेरां ह्या संवसाराची न्ही. संवसाराची हातेरां आमी जाणा दोज टँक्स आनी ती विमानां, झुजाची विमानां आनी कितें मिसायल्स आनी बॉम्ब्स, व्हडली व्हडली गन्नां आनी ह्या संवसारांत विकाळ ती हातेरां तसली न्ही. आमची हातेरां आध्यात्मीक हातेरां. पूण ह्या हातेरांक आसचें बळ आनी सकत पळया थंयसर मुंदर दिता देवाचें उतर कोठी, बुरुजां, वितर्कां आनी पागोर कसलांवचे तसली. कसली कोठी? संवसाराची रुकाडान केल्ली, ह्या फातरान बांदिल्ली, सिमेंटान बांदली, कॉन्क्रिटान बांदली, लोंगडान बांदिल्ली कोठी न्ही. बगार देंवसरान सैतानान म्हज्या तुज्या जिवितांत बांदलेली वायट सवयाची ती कोठी, पोसदेपणाची, बुरशापणाची, नालिसायाची, अवमर्याची ती बुरुजां, ती वितर्कां आनी सगळे पागोर कसलांवचे तसली दैवीक हातेरां ती. आनी ही हातेरां हांवें आनी तुवें वापरी जाय आमच्या जिवितांत. ही वापरून देंवसरा सैतानाक आमी धांवडयचय आनी सुवार्ता परगट करीचय. आनी आतां देवाळाचो सरदार शिपायांचो मुखेली वचून त्या सुवार्ता परगट करनासल्या धर्मदूतांक धरून परतून सनेद्रीन सभे मुखार हाडून आयला. हाडूंलेंच सनेद्रीन सभेचे प्रधान व्यक्ती आतां ह्या फावटी तांचे कडेन उलोवंक सुद्दां भियेले. कित्याक एक हारी हारीनी लोक तांकां आयकून आसात तेय तांच्या सांगात आयले. तेय थंयसर आसा देखून ते भियेले. देखून दुसरें कांय तांकां सांगूंक सकना. देखून तांणी म्हळें सोम्या जेजूच्या नांवान तुमी मात्र आनी कितेंच सुवार्ता परगट करूं नजो. बघा तुमचे इतल्या तुमी रावासे. तितल्यार सिमांव पेद्रो कितें सांगता आमी केदाळ हें उतर आमच्या काळजांत जगोवन दवरनासा. तो कितें म्हणटा? आमी मनशां भियेजय की देवाक भियेजय.
आमी मनशांक जायचंय की देवाक जायचंय? देव आमकां म्हणटा वसा आनी सुवार्ता परगट करा, आनी तुमी म्हणटात नासरेच्या जेजू विशयान सुवार्ता परगट करनाका, ताजें नांव काडिनाकात, आमी कोणाक जायचंय? आनी तितल्यार तांकां वसोंक सोडलें. तक्षण तांणी वचोन सुवार्ता परगट करूंक सुरू केली. मोगाच्यान आमी समियान जेजूच्या नांवान रावल्या. कितलीं अजापां आनी विजमितां जातात. हांवें हांगासर थोडी अजापां विजमितां म्हज्या लागीं सदांय 10-15 जाणांची फोनां येतात अजापां विजमितां जालीं म्हण. पूण थोडी हांवें बरोवन हाडलां ती, कित्याक म्हाका उडास येना जाल्यार सांगूं. एकल्याक व्हडा आयवजाचें रीण आसलें 8 करोडांचें. कशें तें जालें म्हूण जाणा. ताका 10 की 15 करोडांचें बिजनस आसलें. ताणें सगळें होगडायलें 15 करोड. ताजे वयल्यान 7-8 करोडांचें तें व्हडलें लॉस आसलें. आनी ताणें म्हाका फोन करून सांगलें, फादर म्हजे खातीर मागा. हांवें म्हणलें, तूं केवल तुजे खातीर मागोंक सांगताय? तूं जाणाय गी हांव केवल एक रक्तमांसाचो मनीस, पूण समिया जेजू एल शाडाय सरपदितार ये आनी ताज्या पांयांक पड आनी ताजें उतर आयक. दुसरें कांय करनाका. हांगासर एक रेतेर कोणाक सांगनाका, रेतेर आयला म्हण तुका लज दिसतालें. म्हणल्यार तो म्हणालो, फादर म्हजे बिजनसमॅन दुसरे पुरा कितें म्हणटाले? हांवें म्हणलें, कितें म्हणटाले? तूं आतां फाल्यां सकाळीं इतलें रीण आसा म्हण लजेन जीवघात करचोय. वय फादर, तशें तुमकां कोणें सांगलें? हांव न्ही जावन जीवघात करच्यार आसलो. पूण हांवें सांगलें, म्हजो देव तुका जीवघात करूंक सोडिना. मात न्ही, तूं हांगासर ये, तुजें सगळें रीण फारीक करूंक देव तुका फाव करतलो. मात न्ही, पयलींच्या बरीच तुजें बिजनस वाडटलें आनी चडटलें. तसो हांगासर आयलो, पयली रेतर केली आनी देवाचो अनुभव ताका जालो. तो म्हणालो, फादर तुमी आपयलें बरें जालें. हांगासर मेळ्ळलो म्हाका संतोश दादोस काय म्हज्या बिजनसान म्हजे कडेन करोडांचे पयशे आसतना सयत म्हाका मेळोना. देखून हांव परतून येता म्हणून हर एका म्हयन्यान परतून ताणें रेतेर करूंक सांगली. कोणाक सांगोना तेजी आस्त बदी कितें, तो केदो व्हडलो बिजनसमॅन म्हणून. हांगासर एका सद्या मनशा बरी रावतलो, कोणाक तेजी वळख सयत मेळोना. एक 5-6 म्हयने हांगासर आयलो आनी उपरांत तो पाटी गेल्लो. तो म्हाका एक 4-5 वर्सां उपरांत आतां म्हाका मेळ्ळो. तो म्हाका हांगासर येवन साक्ष दिवन म्हणटा, फादर हांवें म्हजें जिवीत देवाक समर्पण दिवन सदां न्हीद आतां सकाळीं उठून पयत अंजल वाचता, राती न्हिदो वयच्या पयलीं पयत अंजल वाचता. दिसाक हांव म्हजें बिजनस जाय की नाका म्हूण इल्लेशें मात करता, लेका वरतें हांव करिना. पूण देवान म्हजेर इतलें आशिर्वाद घालो की म्हजे सगळे 7-8 करोड रीण फारीक करून देवान म्हाका वाटो दाखयलें. म्हाका मेळचे आसले पयशे विविध वाटान जावन म्हाका ते फाटीं आयले. म्हाका मोस केल्ल्यांनी दग्या दिल्ल्यांनी सयत म्हाका फाटीं हाडून दिले म्हजे पयशे. म्हज्या दुस्माना सांगाता सयत राजी जावंक तांकां भोगसूंक देवान म्हाका फोव केलें. आतां सवकास म्हजें बिजनस वाडोन आसा. आतां केवल 1-2 करोड रुपया मात्र आसात म्हज्या बिजनसान. पूण म्हाका चड कांय गरज ना. म्हज्या बायले भुरग्यांचो सयत स्वार्थ हांवें पळयलो. देखून तांकांय हांवें हांगासर हाडून रेतेर आयकून तांकांय हांव बदलून आसा. आनी सवकास तीं बदलल्यार आमकां आनी मुखार जाय एकच आस्त आनी बदीक म्हज्या कुटुंबांत जाय माया मोग एकवट एकामेका बगसून आपुरबायेन जियेसी मागण्यांचें जिवीत आमी जियेसी. मोगाच्यान कितले आशिर्वादान त्या कुटुंबांत आयल्यान. आनी दुसरें जावन आसा, एकल्याक मरणांतीक पिडा आसली. एकलो दादलो मरणांतीक पिडा. डाक्टरान ती आशा सांडली, तूं वांसान आय म्हणून. आनी तो म्हणटा, वांसानांतल्या तर हांव मरच्या पयलीं एक रेतेर करता म्हणून हांगासर आयिल्लो फादर. पूण म्हज्या देवान म्हाका मरोंक सोडूना. हांव आज जिवंत आसा म्हणून तो साक्ष दिता. तिसरें, एकल्या पुताक परगांवांत आसलो, ताका ताचें काम गेलें. पयलेंच काज जाल्या उपरांत बायलेन ताका हिंडचुचें हाडलें. तुका सांबाळ उणें आसा, ताका ताच्या बायलेक बरो सांबाळ आसा. तेंय थंयसर दुबयंत आसा. देखून हो निराश जावन जीवघात करच्यार आसलो. उपरांत तांकां कळ्ळें कुटुंबाच्यांक, फादर म्हजो पूत निराश जावन देजस्पर जावन जीवघात करच्यार आसा. ताका आसलें काम ताच्या बायलेच्या कामांत इतलें बरें न्ही. काताराच्या पयलीं ताणें बेश्टें सांगलें की चड सांबाळांनी आसा म्हूण. उणें सांबाळ आसा मात न्ही, आसलें कामय गेलां. आतां बायले मुखार वर्ती ताका लज जाल्या. देखून तो जीवघात करच्यार आसा. म्हाका हांगासर आमी विनवणेच्या सांद्यां सांगून हांगासर मागयल्लें जावन आसा. आनी ताका आमी धैर्य दिल्लें. आनी आमचें आराधन आनी मिसाचें बलिदान सदांच ताणें पळोवंक सुरू केलें. दिव्यवाणी लायव्ह कार्यक्रमी ताणें पळोवंक सुरू केलें. अशें ताचें थंय बरवस आयलो, पातीन आयली, विस्वास आयलो. देवाचेर पाती येवन ताणें मागोवन सुरू केलें. आनी तो म्हणटा, पयल्यांच्या की चड सांबाळाचें बरें काम ताका मेळ्ळां. ताचें की वर्त्या थारान तो म्हणटा, वर्तें कॉन्फिडन्स भावार्थाचें धैर्य ताका आयलां. आनी एक कुटुंब हांगासर येवन साक्ष दिता, तांची धूव एका काजारी दादल्याच्या मोगार पडलें. देखून तें निराश जालीं, देजस्पर जालीं. आपणाचें तरणाटें चेडूं काजारी दादल्याक ताका दोगां जाणां भुरगीं सयतात. ताजी बायल धांवन गेल्या. ताका दुसरी बायल नातल्या आमच्या चेडवाक ताणें आपारसूंक पळयलां म्हणून रडोन आसलें. ताका आमी हांगासर आपयलें. घोव बायलां येवन हांगासर रेतेर करून गेल्लीं. ताच्या उपरांत घरांत ताणें मागणें करूंक सुरू केलें. आनी ती म्हणटात, एक दीस आमचें धूव बदल्लें फादर. आनी येवन आमचे कडेन बक्षणें मागलें. त्या दादलो खोटो वायट म्हणून ताका कळ्ळें. तो एक बेबदो सोरो पियोसो म्हूण सयत ताका कळ्ळें. आनी ताणें आवय बापाय कडेन बक्षणें मागून त्या दादल्या सांगात वयचें ताणें रावयलें. आनी ताच्या हांगा ताका जावचें रावून आतां एक बरी ताका सेरीक मेळ्ळ्या. आनी बऱ्या दादल्या सांगाता रावून काजाराचें सयत कार्य सयत सगळें येवजण घाल्या. देवाक जावं अर्ग आनी होगळाप तांच्या घर कुटुंबाची मर्यादेची आसली देवान राखली आनी सांबाळली. आनी एक घोव बायलां हांगासर आयलीं. 13 वर्सां तांकां भुरग्यांचें देणें नातलें. तांचें जिवीत देवा समर्पीत आसतना
तांकां 13 वर्सां उपरांत आतां बरी खबर आतां 6 म्हयन्याची गर्भी आसतना ती पूण देवा लागीं मागोवंक आमकां केदाळे फोन कर सांगतात तांचे बसत या गर्भेचणी स्त्री बसत त्या कुटुंबा बसत ही मागया मोगाचे न्हू आमी देवा लागीं येता आसतना देव न्हयच आमकां देंवसराच्या सैतानाच्या सांकळींतल्या झाडांतल्या सुटका लाभयता आमकां सर्गुक्तकन आशिर्वाद घालून जें कितें आमकां गरजेचें तें सगळें दिता देखून मोगाचे न्हू दोळे धांपून आमी मागणें करया सर्वेस्परा देवा आमी तुका अर्घ आनी होगलाप दिता आमी तुजीं भुरगीं जावन आसा बापा आमी समेस्तांचेर आशिर्वाद घाल देवया वाणी लायव्ह हे मागणेचे कार्यक्रम पळोवंक तुवें आमकां फाव केलें आनी तूं वांटो घेवंक फाव केलें आतां आमचें जिवीती बापा संपूर्ण तरान पुनर्जीवन जेजूक समर्पण दिवन पुनर्जीवन जेजू तें नवें जिवीत जियोवंक आमकां फाव कर बापा सर आमच्या गरजांनी तूं पाव हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसो तुमचे सोवें आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू आमेन अर्गां दितलो समियाक अर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो अर्गां दितलो समिया अर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो तुका स्वागत करतलो काळजान तुका घेतलो तुका स्वागत करतलो काळजान तुका घेतलो तोंस म्हजो राय म्हाका जाय म्हणटलो आनी अर्गां दितलो समिया अर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो अर्गां दितलो समिया अर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो तुज्या हाताक धरून म्हजें मेट काडटलो तुजें नांव सदांच म्हज्या वांटार गाजतलो तुज्या हाताक धरून म्हजें मेट काडटलो तुजें नांव सदांच म्हज्या वांटार गाजतलो तुजो मोग करतलो तुज्या बळान चलतलो तुजो मोग करतलो तुज्या बळान चलतलो आब्बा बापा म्हणून तुका उलो मारतलो आनी अर्गां दितलो समियाक अर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो अर्गां दितलो समियाक अर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो परतून आमी मेळटा पर्यंत देव तुमकां सदांच राखून दी सांबाळून दी आमेन.